फ्रांसीस शेवेराचे रेलिकेन बेसांव. जीं दुयेंत आसात तांकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पेकोवणी. जांकां काम आजून मेळोंक ना तांकां काम फाव जावच्याक, जांकां काम मेळिल्लें आसा तांकां त्या कामांत थिरावच्याक. जीं कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां देवान आशिर्वादान भरची. जीं कोण आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान राखची आनी सांबाळची. तुमच्यो सगल्यो बाकीच्यो गरजो मनांत आनी काळजान दवरात आनी हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. ही आसा हांव सर्वेस्पोराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगे लोयांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचो त्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सरपदिदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Francis Xavier, Sambalung amka Gopan tuja.